इराक 40 आनी 8 आवेसोर एलिजा. तेन्ना एलिजा प्रवादी एक उजो कसो उठलो आनी ताचें उतर उज्याची चुडी भाशेन जळताली. ताणेंच तांचेर भूक हाडली आनी आपले उर्बेन तांचो भस्म केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें ओंत्राळ धांपलें आनी 3 पावटी ताणें उजो पडोसो केलो. एलिजा, तुज्या कर्तुत्वांनी तूं कितलो म्हूण मोहिमेवंत आनी बडाय सांगूंक तुका कारण आसा तशें आनीक कोणाक आसा? भोव वर्त्या देवाच्या उतरान एक मोडें तुवें जिवंत केलें आनी पातालांतलें वाटायलें. राजांक तुवें निसंटनाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक आपल्या खाटीवेले खाला आपटिले. सिनाय दोंगरार झुपाटी दिल्ली तुवें आयकली आनी होरेब पर्वतार खास्तींची फर्मोणां. सूड घेवंक तुवें राजांक मागले आनी तुजे सुवातेर प्रवाद्यांक मागून दवरली. उज्याच्या भोंवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलोले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जोरान पेटचे आदींच थंडावूंक आवय बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडून हाडूंक आनी जाकोबाची कुळां परतून स्टापूंक निसंटनाच्या बाकितांनी नेमलोलो आसा तो तूंच. तुका पळयतात तीं आनी मोगान मेल्यांत तीं सुभागी, कित्याक आमकांय जिवीत मेळटली. एलिशा. एलिजाक एक भोंवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या गुणान बोल्लोलो. आख्या ताच्या जिवितांत खंयच्याच राजान ताका हालोवंक जावंक ना आनी कोणाच्यानूच ताका दोमावूंक जालें ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मोरनांत पर्यान ताचे कुडीन बाकीत केली. आपल्या जिवितांत ताणें विजमितां केलीं आनी मोरनांत ताच्यो कोरन्यो ओचोरयांच्यो जाली. ओ विस्वाशी आनी खास्त. पूण इतलें आसतना ताणें आपल्या देशांतल्यान काडून कैदी कशे आनी आख्याच संवसारांत शिपडायल्या बगोर पोरजेन आपल्यो पातकी संवयो सोडल्यो नात. दाविदाचे कुलयेच्या राजा वांगडा फकत थोडोच लोक उरलो. थोड्यांनी सर्वेस्पराचे खोशे प्रमाणे केलें आनी दुसऱ्यांनी पातकाचेर पातोक धाडून दवरले. हेजेकियान आपलें शार मजबूत केलें आनी जमनी पोंदाक उदकाची पोरवण केली. लोकोण घेवन ताणें खोडपांतल्यान भुंयार बांदलें आनी उदीक सांठूंक टांकयो बांदल्यो. ताच्या राजाच्या काळार सेनाकेरिबान शाराचेर आक्रमण केलें आनी राबशाकेनाक धाडलो. सियोना आड आपलो हात उबारलो आनी खरकसायेन मोठ्यान बोडायेन उलयलो. तेन्ना तांचे हात आनी पांय कांपले आनी एके जल्म दिवपाचे अस्तरे भाशेन तांकां दुखीचे कळवळे आयले. पूण ताणें काकलुत्सार सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताचे वाटेन आपले हात उबारले. सोडसोडीत स्वर्गांत भोव श्रेश्ठ सर्वेस्परान ताचें आयकलें आनी तांकां वाटावंक इजाकाक धाडून दिलो. सर्वेस्परान आसिरियेचे फौजेचेर धपको मारलो आनी ताच्या दुतांनी तांचें निसंटन केलें. इजाइयास. सर्वेस्पराक मानवता तशें
एजिकियान केलें आनी आपल्या बापाय दाविदाचे देखीन तो चल्लो आपल्या दिसण्याचेर विस्वास दवरी सारक्या इजायास प्रवाद्याक फरमायलें. ताच्या दिसांनी सुर्या फाटीं गेलो आनी राजाचें जिवीत लांब केलें. आत्म्याच्या बळान ताणें निमाण्यो वस्तू पळयल्यो, सियोनांतले दुखेस्तांक बुजवण दिली. काळाच्या शेवटा मेरेन कितें घडटलें तें ताणें उकडापें केलें आनी खरेपणी घडच्या आदींच खूब लिपलेल्यो वस्तू कळीत केल्यो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.